आम्ही आता ह्या देवळाची विठ्ठल रुक्माई देवळाचो वर्धापन आज 9 म्हणजे 9 वर्सां पयलीं ह्या जागेचेर पयलीं कांयच नाशिल्लें, ते घर आशिल्लें। तेन्ना बांदू आसतना विचार केल्लो की बाबा एक विठ्ठलाची स्थापना हांगा करपाची। तेन्ना एक दीस आमी मारुतीगडार आमी मेळ्ळे आनी तेन्ना आमी ठरयलें की एक विठ्ठलाचें मंदिर हांगा करपाचें। त्या प्रमाणे आमी दोगांनी एकत्र येवन देवाची स्थापना केली आनी तेन्नाच्यान आज हो मिराबाग दुलबानगर म्हणजे एक विठ्ठलाचें एक तीर्थक्षेत्र म्हणजे स्थान अशें गणलें जाता। त्या प्रमाणे दर वर्सा पद्दती प्रमाणे भावीक जण हांगा येत असतात। प्रत्येक एकादशीक हांगा अभिषेक जाता आनी प्रामुख्याने कार्तिकी एकादशी आनी आषाढी एकादशी ह्या दिसाक सगळ्या भक्तजनांक येवन अभिषेक करपाक मेळटा आनी हो वर्धापन दिन सगळे जण एकत्र रित्या येवन सगळे गांवांतले येता। मुख्यपणे ज्या प्रमाणे ताचो सगळो आपल्या मनाने तो सगळो करता, सगळ्या देवाचे अखंड आशीर्वाद त्याच्यावर आसात आनी त्याच प्रमाणे सगळ्या भक्तजनांनी ताकाय तशी मदत करपाची, ज्या प्रमाणे तो करता त्या देवाच्या आशीर्वादाने सगळे जावपाचे आणि प्रत्येकाक चांगले आशीर्वाद मेळपाचो असो देवा कडेन मागणी। आज आमकां 9 वर्सां जाली आमी हांगा विठ्ठल रुक्मिणीची मुर्ती स्थापन करून आनी त्या प्रमाणे आमी दर वर्साक तेजो वर्धापन मनयतात। आमी अशें म्हणटा की तूं वर्सान वारी जी आसा विठ्ठलाची तुमी करतात आनी ह्या हितूंतल्यान कितें तुमकां विठ्ठलाचें खरें स्वरूप दिसून येयलां? म्हणजे खूब म्हाज्या हितून आयुश्यान सुदारणा जाली। वर्सान वर्स हांव विठ्ठलाची वारी करता। खूब म्हाजे मदीं म्हाज्या शरिराची जावं म्हाज्या संवसाराची खूब सुदारणा जाली देवा। ही वारी जी आसा पळय विठ्ठल हें आसा पळय ती म्हाजो आई बाबा करताली तांचे फाटल्यान आनी आतां ती गेल्या तांचे फाटल्यान हांव ही वारी चालू केली आनी तेजी खुबशें फळ म्हाका मेवळां। आतां तुमी वारी जेन्ना करतात तेन्ना नवे युवक जे आसा ते फुडें सरतात आनी हेज्या फुडें वचपाचें आसा अशें आमी आयकल्लें आसा। कितें संदेश दिवपाक पळयता तुमी तांकां? म्हाका जशें हांवें आतां म्हाज्या आई बाबाच्या पावलार पावल धरून जशें आमचे हिंदू हेजे प्रमाणे आमचे संस्कारा प्रमाणे हांवें चलिल्ले कडेन तेन्ना हांव म्हाज्या ह्या नवी पिळगे कडेनूय मागतां म्हणजे अशेंच तुमी आमी जशें चलयता तशें तुमीय फुडें चलचें। जशें हांवें म्हाज्या आई बाबाच्या हेणें म्हाज्या हेंच्या प्रमाणे हांवें केल्ले कडेन आसा तशें तुमीय फाटल्यान हें करचें। 28 उबा म्हाजो सखा पांडुरंग हे जे पळयता आमी पंढरपुराक वचपाचें अनेक भाविकांची इच्छा आसता, पूण काही भावीक जे आसा ते पावनात। पूण आमी बालुदास नायक हो जो आमी सावर्डे मतदारसंघाक भितर जर पळयत जाल्यार मिराबागा हांगा वयर पळयत जाल्यार हांगा दुलबानगरांत आयज विठ्ठलाचें मंदीर जें आसा तें बालुदासान उबें केल्लें आसा। आपलें घर जावचे पयलीं मंदीर हें आसा तें ठामपणी उबें केल्लें आसा आनी विठ्ठलाची खंय तरी कृपादृश्टी ह्या बानुदासाची आसले कारणान आयज बानुदास हांगा 9 वर्साचो जो दीस आसा देवाचो दीस आसा तो मनयता, वर्धापन दिन मनयता। आनी हे वर्धापन दीस मनयता आसतना अनेक तेणीक जेन्ना फावंडेशन घातलें तेणें अनेक त्रास काडले आनी त्या त्रासाचें फळ आज 9 वर्सांनी सुद्दां ताका मेळ्ळें आसा आनी अनेक भावीक जे आसा ते मोठ्या प्रमाणात हांगा देवळा कडेन येता आनी दर्शन घेता। विठ्ठल रुक्मिणी हेजे कडेन मागतात की येणारें आयुश्य किंवा आपली फॅमिली बद्दल किंवा जे आपले घरांतले कोण कामाक आसा किंवा कामाक वयता अशा लोकांचे अशा फॅमिलीचे राखण मागतात। आनी हो विठ्ठल जो आसा रुक्मिणी जी आसा ती खरोखरच पावणारी हाकेक पावणारी अशी देव आसा, विठ्ठल आसा। पंढरपूरचे हो विठ्ठल आयज गोंयाक सुद्दां स्थापीत जाल्लो आसा आनी मोठ्या प्रमाणात भावीक जे आसा ते मनोकामना आपली घेवन ह्या विठ्ठलाच्या मंदिराक येता। बानुदासाचें एक वैशिश्ट इतलें आसा की तेणें आपली सायडीच्यान घर जेन्ना काडटा तेजी पयलीं तेणें मंदीर उबें केलें आनी हें मंदीर अशें म्हणटात की दान कोण दान करता ह्या हितूंतल्यान केल्लें आसा, आपल्या स्वताच्या पयशांतल्यान उबें केल्लें आसा। असो देवाचो विठ्ठलाचो वारकरी आसतलो किंवा जो एक मना पासून असो देवाक विठ्ठलाक मानपी असो तेजो भावीक जो आसा तो आयज तुमकां हांगा हसऱ्या मुखान हांगा दिसून येता। केन्ना तेजे तोंडार केन्ना काळोख आसना, हसत आसता। आनी जेन्ना वर्धापन दिन आसा तेणी बाजारांत सगळे भोंवून कुडचड्यार बाजारांत सावर्डे आसले सगळ्याक सांगलें आसा की वर्धापनाक तुमी मुद्दम विठ्ठलाच्या मंदिराक या, विठ्ठल रुक्मिणीचें दर्शन घेयात आनी तुमची मनोकामना जी आसा तूय तुमी देवा मुखार मांडात म्हण। आनी आयज लोकय बीन पळयले आमी गेल्ले वर्साक लोक आहले, ह्या वर्सा लोक जे आसा भावीक जे आसा ते मोठ्या प्रमाणात येयल्ले आसा। आनीक ते बानुदासाची एक हें आसा वारी जी आसा तो पायी वारी जी आसा जे दुलबानगरांतल्यान सावर्डेच्यान विठ्ठल हे पंढरपुराक वयता आनी तेजे बरोबर अनेक युवक जे आसा ते युवक सुद्दां आयज पारी वारी करता अशें दिसता। ह्या वर्साक सुद्दां पारी वारी जी आसा ती पायी वारी करपाक यूथ जे आसा ते फुडें चलिल्ले आसा। इन गोवा खातीर उदय देकर, सावर्डे। Oh
मंत्रपुष्पं समर्पयामि. सांगेल करता उभे राहा. लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगगम्यं वन्दे विष्णुं भवभयहं सर्वलोकैकनाथं. विद्युद्धाम समप्रभां मृगपते स्कन्दस्थिरां भीषणां कन्यां वर्धापनदिन या निमित्ताने ज्याप्रमाणे आज इथं ब्राह्मणांना बोलवून ज्याप्रमाणे वार्षिक पद्धतीप्रमाणे आज सकाळपासून तुमच्या चरणाकडे पुण्याहवाचन, त्याचप्रमाणे विष्णू सहस्रनाम महिम्नाचे आवर्तन आणि त्याचप्रमाणे श्री महाविष्णू आणि त्याचप्रमाणे लक्ष्मी प्रीत्यर्थे आज इथे होम हवन असे यथाशक्ती यथाप्रमाणे ब्राह्मण समवेत जी काय तुमच्या चरणाकडे सेवा केलेली आहे, केलेली सेवा तुम्ही मान्य करून घ्या, पावन करून घ्या.